बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 119 वोड 130 आणि 5. Psalm 119 verses 1-3-5. तुझ्या मुखामळाचो परजळ तुझ्या साकराचेर फांकय. वैमगचनो सुम्या समोर आमी हजार जाल्या आमचो सुमी ताच्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकयता. तर आमी दिंबी गेल्या आराधन करया ताका नमान करया आनी गावया आमी गीत तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता. A18 page 28. तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेता तुझ्या हासरपणान जियेवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक रावलेता. ये सोम्या ये कळसात म्हज्या तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेता तुझ्या हासरपणान जियेवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक रावलेता. ये सोम्या ये कळसात म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिंगेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सळवण दारां पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. कळसां मनां आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचें सोम्या समर्पिता. कळसां मनां आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचें सोम्या समर्पिता. पवित्र सक्रामेंतान आमची गजार जाल्लो सोमी ताच्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकूं सोमी. हरी एका वेळा आनी घडी आसाच्या जरपणान आमी आसतना ताका आराधन आमी करतना ताका नमान करतना सोमी म्हणून वळखतना पळय आमचे सोमे आमच्या एका गरजां कश्टां संकश्टांत आसा आमकां चलोवन वचो तो सोमी ताका नमान करया ताचे समोर आमी म्हज्या अस्कतायेन बळवंत तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखांत म्हाका बसयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. अस्कतायेन बळवून तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखांत म्हाका बुजयताय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नमन तुका सोम्या नमन तुका आमच्या सळवण दारां सरपडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मनां आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचें सोम्या समर्पिता. काळजां मनां आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचें सोम्या समर्पिता. हालेलुया हालेलुया सोम्याक सगळें मनान हालेलुया. मुखामळाचो परजळ तूं आमचेर फांकयता. हालेलुया. चड आनी
Alleluia, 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 आराधन मान आणि महिमा तुका तुझ्या मुखामळाचो पळजर आमचेर तूं वाकयताय तूं आमचे समय आसाय We worship you, we adore you. तुका जाव मान तुका जाव आराधन कोरिंथीयांचे दुसरें पत्रावस्वरी 21 वळ देवाचें उतर भोव पुरबायेचें आमकां अशें सांगता देवान केल्ल्यो सक्कड बसावण्योय ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय वय जाल्यात देखूनच देवाची स्तुती करतना आमी जेजू मरिफात आमेन म्हणटा जरा देवाच्यो हरी एक बसावण्यो ताच्या पुता जेजू थंय जारी जाल्यात वय जाल्यात तर आज ताच्या हजरपणांत आसच्या आमचे थंय त्यो बसावण्यो वय जातात जेजू थंय कितें जालां आमचे थंय खंडीत जाता आनी हे सुमयान विश्वासी देवान आमचे थंय केलां देखून आमी देवाची स्तुती करतना सदांच जेजू थंय आमी आमेन म्हणटा आमेन म्हळ्यार तशेंच जावं आनी तशेंच जाता स्तुती करतल्यान थंय देवाच्या हजरपणांत रावतल्यान थंय ताच्या मुखामळाचो पडसळ तो फांकोवनूच आसा तर आज सुमयाची स्तुती करया आनी ताका हालेलुया आमेन म्हणून आमी गावया आनी ताची स्तुती करया B5 पेज 37 हालेलुया आमेन Alleluia, amen. Alleluia, amen. Deva Bapa. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Deva Bapa. Nawariya wakniya stuti gauya. Ullasya vandiya taka harsiya. Nawariya wakniya stuti gauya. उल्लास्या वंदिया ताका हर्सिया नावळ्या वाकनिया स्तुती गाऊया उल्लास्या वंदिया ताका हर्सिया नावळ्या वाकनिया स्तुती गाऊया उल्लास्या वंदिया ताका हर्सिया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन Jesu Christa, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Jesu Christa. Nawariya wakniya stuti gauya, ullasya vandiya taka harsiya. Nawariya wakniya stuti gauya, ullasya vandiya taka harsiya. नावड़िया वाकनिया स्तुति गाऊया उल्लास्या वंदिया ताका हर्सिया नावड़िया वाकनिया स्तुति गाऊया उल्लास्या वंदिया ताका हर्सिया निरंतरी हालेलुया आमेन देवाचे बसावण्यो जेजू थंय वय जाल्या आज आमचे थंय तो वय करता तशेर पती आमच्या स्तुती करची ताच्या सरपरास निरंतर आशा आमची आमकां तो सोडिना आमचे समय आसोन आमकां तो धैर्यान कृपेन बरोवन चलोवन व्हरता जैत दिता सुमया जेजूच्या जैतान आमकां वांटेली तो कर ताणें केला विश्वास दी सुंदस पावया हालेलुया आमेन म्हणटावे हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन पवित्र आत्म्याक हालेलुया आमेन
Alleluia, amen. Alleluia, amen. Pavitratnya nawadiya wakniya stuti gavuya ullasya vandiya taka harsiya nawadiya wakniya stuti gavuya ullasya vandiya taka harsiya nawadiya wakniya stuti gavuya ullasya vandiya taka harsiya nawadiya wakniya stuti gavuya ullasya vandiya taka harsiya. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Triyek Deva. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Triyek Deva. Nawadiya wakniya stuti gavuya ullasya vandiya taka harsiya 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 ullasya vandiya taka harsiya ullasya vandiya taka harsiya. Hallelujah, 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 hallelujah. Semia jazate hari basaune tu jari kala azam shitay tu jari karta hai semia tas basaune hari ek basaune am shitay tu woi karta hai woi semia tu basaur ka basamai ma aska chisu marifat abhi arganita hu stuti karta hu ne amen manta. Thank you Lord, thank you for everything. Chege den tu engala chege den tu karuna sai chege den tu zauna sai semia. We thank you, praise you, we glorify you. Wai magal bhavano ani bainino aiche desa पहिल्या वसपांत कोरिंथीयांचे दुसरे पत्रावस्वर 1:18 वोळतावन 22 वोळ हेंस आमी आयकताव नियाळताव. देवाचें उतर भोव अपुर्बायेचें आमकां आज प्रेरीत करचें आमकां उत्तेजन दिवचें तें उतर हांव थोड्यो वळी मात्र काडतां. आयच्या वचपाच्या पहिल्या वचपांतले 2 Corinthians chapter 1 पहिलो अवस्वर 19 वोळ अशें म्हणटा. आमी म्हणजे सिल्वानान तिमोथीन आनी हांवें देवाचो पूत म्हूण प्रगट केल्लो जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें वय सांगतास न्हय जावंक ना कित्याक तो सदांच वय. Jesus Christ is yes always. जेजू क्रिस्त आज काल आनी सदां काळ तस्सो जावन आसा ताचे थंय बदलावण ना. आनी आमी मुखार वाचसांव 20 वोळ देवान केल्ल्यो सक्कड बसावण्यो जेजू थंय वय जाल्यात देखून देवाची स्तुती करतना जेजू मरिफात आमी आमेन म्हणटा. आनी हाका कारण कितें? आज जेजू थंय जाल्ल्यो बसावण्यो त्यो जारी जाल्यात वय जाल्यात तर आमचे थंय कशें वय जात्यात आनी हाका कारण कोण? 20:1 20:2 वोळ देवाचें उतर भोव अपुर्बायेचें सांत पावल कोरिंथीयांच्या दुसऱ्या पत्रांत पहिल्या वस्वरांत तो अशें बरयता. देवूच तुमकां आनी आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान तिरासान दिता ताणेंच आमकां तेल आयल्यांत आमचेर आपली मोर मारल्या आनी आमकां मेळोवंक आसलेल्या देण्यांची जामिनी कसो पवित्रत्मो आमच्या काळजांनी घाला. आनी हाका कारण पवित्रत्मो कित्याक आमी पवित्रत्म्यातें आसाव त्याच्या कृपेन आमी जियेताव आनी आमी मागणें करताव वा मागणें मात्र न्ही आमचें जिवीत सरताव तें सगळें जेजू थंय कितें जालां आमचें थंय जाता. दाखल्याक कालच्या दिसा हांव पैनकर नासलो. पैनकर नासतना सभा 2 आस्पत्र्यांक हांव गेलो. दोगां जाणांक आमी पळोवंक आमची एक मागण्याची बहीण ती गडीस आसा तिका पळोवंक मागणें करूंक आनी आमच्या कुजनांत काम करची आमच्या जातीची न्हय तरी
आमची जातीची न्हय जाल्यार ही बारी बरी मनीस पूण तिका फाटल्या दिसांनी विशेष तिका अनकिटीचें ऑपरेशन आनी जालें तिका पळोवन आनी उपरांत म्हज्या घरास भेट आनी कर्ण म्हजे संगत आयिल्ल्या दोगा जाणां तांच्या घरा आसून हांव वाटेर येता आसतना पावस येतालो म्हाका म्हजें वाहन गुंडयत आसतना तें वाहन लागलें हांवें चिंतलें वाहनाक मार जालो म्हणून पूण उपरांत असलो आवाज आयलो म्हाका एक घडी भें दिसलें पूण उपरांत वाहन हांवें रावयलें आनी पळयलें कितें म्हणी वाहनाक जालां गे कित्याक तें वाहन आमच्या मंदिराचें कम्युनिटीचें देखून हांवें पळयत आसतना पळयलें ना वाहनाक कितेंच जावना पूण टायराक मार जाला आतां टायर पंक्चर जालां कितें करचें म्हणून त्या घडये एक घडी चिंतूंक नियाळूंक पडटना म्हाका उडास आयलो एका व्यक्तीचो ताका हांवें फोन केलें तो म्हणलो फादर भियेनाका हांव येता तो एकलोच येवना तो आनी एकल्याक तें काम करचो पिटर आमी म्हणटा ताका कान घेवन तो आयलो ताणें पळयलें सुरवेक येवन पळयतना आमी चिंतलें वाहनांत सकयल सवलत्यो नान तें सोमा करून देखून तो परत फाटीं वचून ताचें जीप हान ताणें परत तें काम करून म्हाका दिलें सुमार एक वर वा 1.5 वर हांवें थंय रावचें पडलें पूण व्हडलें पूण वाहन सोमा जालें देवाक हांवें मनांतच अर्घ्यां दिलें आनी म्हळें देवा कितेंय व्हड जावचें तुवें राखलाय आनी तुवें राखून हास तें वाहन सोमा आसूं जमरो इल्लेशें टायर रिपेरी केलें जाल्यार सोमा जातलें देव खंडीत आमचे सवय आसा ताचें हजरपण आमचे सवय आसा तसो मुखामळाचो पळसळ तो आमचेर फंकयता आनी पवित्र आत्म्या आमकां धैर्य दिता कृपा दिता आनी आमकां आमच्या हर एका जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी तसो हात आमी देखता देखून मोगाळ बाबा आनी बेनी आज आमी दोळे धांबया लेट्स बिलीव जेजू थंय हर एक बसावण्यो देवान जारी केल्यात आज आमी पातयेल्यार त्यो आमचे थंय जारी जातात आमी मागया जेजू थंय आमकां भलायकी आसा संपत्ती आसा आनी सोर बेसांवां आशिर्वादां आसात आज कितें आमकां जाय भलायकी जाय मागया आज आमकां संपत्ती प्रोविजन जाय मागया आज आमकां बेसांवां जाय आमी मागया त्याच पवित्र आत्म्या मुखांतर आमी मागया D3 पेज 92 ए पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये पवित्रत्म्या आमचे देवोनी दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये पवित्रत्म्या आमचे देवोनी दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून गरजेंत आसले परचेक पावोंक ये गरजेंत आसले परचेक पावोंक ये अस्कत मोनाच्या सक्तेन भरोंक ये अस्कत मोनाच्या सक्तेन भरोंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये बगाळ बाबा आनी बेनी आमी सगळे देवाक दिवया पवित्र आत्म्या मुखार सगळे आमी भेटोवया तो आमचे थंय आस ताचो परसळ मुखामळस आमचेर फांकयता आमचे कश्ट तत्वार तोच जाणा तो घेता जेजू थंय ताणें आमकां बरी केल्या आनी गूण केल्या आमचे पिडाशिडा आमचे कश्ट आमचे तत्वार आमचे उणेपण सकयल ताका दिवया आमच्या कश्टान आमकां आदार दिवचो संगात दिवचो जैत दिवचो जेजू थंय केल्लो बसावण्यो जारी केल्लो ताचे थंय आमचे थंय जारी कर सकयल ताका दिवन आमी मागया ताची भलायकी ताची सुटका सुरवण ताचें समाधान ताची बुसवण
सगळं आमकां मेळो लाभो आवडतार आमी मागया कष्टतल्यांचेर उदान तमोंकी नीतीन जुस्च्या प्रेरण लाभोंकी कष्टतल्यांचेर उदान तमोंकी नीतीन जुस्च्या प्रेरण जावन ये पवित्रत्म्या आमचे देवोनी दुःखा आमचे बदलून संतोष हाडून ये पवित्रत्म्या आमचे देवोनी दुःखा आमचे बदलून संतोष हाडून आमी मागया जायती कृपा समी आमचेर वतून आसा आमकां जाय अशी बरी भलायकी तो दिवन आसा आमकां जाय अशें धैर्य बळ तो दिवन आसा आमकां जाय अशी शांती समाधान तो दिवन आसा कितें अभाव आसा तो भरती करन आसा आमचो मोग तो सोडोवन आसा दक्षते एकामेकांनी आमचे संबंध तो बरे करता सम्याक सकळ दिवी आमची कुटुंबां मोगाची हो सगळो संवसार विविध राष्ट्र आसताय तुझा सगळी आसा शांती समाधानान बदलून आमचो देश आमचो आमचेर एक तेसवा मागणी आनी आमकां मागणे विसारला तांकां जांकां आमी मागता म्हूण बसयला प्रत्येक आज कश्टान आसा रडोवन आसा बांदपास बंदडेन आसा एका तराची निराशा सलवणी आसा सगळी पयस वचून बें पयस वचून हरी एक तराचे तत्वार पयस वचून बंदड पयस वचून सोमी हरी एकच्या काळजांत आसा वस्य करता पवित्र आत्म्या आमकां आनंदसो पावट बरोवसो सोडो आनी हरी एक तरांच्या कृपेन हरी एकल्याक बरो म्हणून आमी मागया हय सोम्या कम होली स्पिरिट फिल अस sanctify us lead us मोगमय पासासो आभाव बरुंके मोगमय पासासो आभाव बरुंके दुबावी काळजांत भावार्थ जावन ये दुबावी काळजांत भावार्थ जावन ये पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून हालेलुया हालेलुया आमी स्तुती करूया जेजू ते हरी एक बसावने जारी झाला आमचे ते जाता आज जेजूच्या नावान आमी स्तुती करूया मागे आमेन हालेलुया सगळे आमचे ते जारी करताय म्हणून आमी पातयेता वी सरेंडर एवरीथिंग सगळे तुका दिता घाल तुजे पैसा हालेलुया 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 आमी स्तुती करन मागया हालेलुया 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 सम्या जेजू तुझ्या नावान हांव मागता सम्या आज आमचेर एक लक्षे तुझे बेसांव घाल तुझ्या नावान आज आमची पिडाशिडा हरी एक बंदपास बंदड्यो सगळ्यो सम्या पयस वचून सगळे तुझ्या कुर्साक बंदे जाल्ले जावं तुजी सगळ्यांची कृपा ही भलायकी संपत्ती आशिर्वादां आनी शांती समाधान वळोवन सम्या sanctify us fill us with your name Lord पवित्र आत्म्यान आमकां भर चड आनी चड आमी तुका वळखूंक तुजे थंय जियोंक सम्या तुका महिमा दिवन सम्या हरी एकल्याक फावो कर bless us Lord hallelujah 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 आमी विविध तेसवा मागणी हांगासर आयिल्ली सम्याक भेटोवन दिता हांव जल्मा दिवसाच्या रानकरची क्लिटस ट्रेवर काड्रोसा दुबाय रिटा मताय शिरवा इवेत कुटिनो जेसू मरी आनी जुजेच्या मनाक
रोमन शर्विन पिंटो बचपे 8th बर्थडे काजराची एनिवर्सरी स्टॅनी आणि सिसिलिया ब्रगांजा वकोला रॉक बैप्टिस्ट डिसिल्वा आणि मिसेस सेल्मा ग्लाइसेरिया डिसिल्वा क्रिस्टल आणि आशलीन डिसोसा बेंदूर प्रत्येक अर्गांची दसवा स्टॅनी डिसोसा बोळा जुलियाना सेरा हॉस्पेट मदर ऑफ सॉरोस अमरोस आणि कार्मिन सेरावो आणि कुटुंब नेल्लिकार लेस्लीटा आणि लेस्टर पिंटो उद्यावर अपोलिन डिसोजा मरियेच्या कताविन काळजाच्या मनाक नॅन्सी टलिस तुझ्या दोगांय दुवांक बरें काम मेळ्ळेल्या खातीर दुबईंत अरोमा अल्वारेस कद्री कमला गत सवंसवे आमच्याय आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिता प्रत्येक ते सवा आमी भेटोवन दिता हांगासर डॅग्नी फर्नांडीस तुज्या कामांत तिका आनीकी चड बरेंपण मेळचे खातीर जेनेविव डिसोसा फॉर द सक्सेसफुल किमो ऑफ क्लिफर्ड जेसुवे विविध ते सवा आमची ह्या मंदिराची आमी भेटोवन दिता ते वतीन जाल्ल्यान आमी उडास करता ऑल फॅमिली सोल्स प्रिमा डिसोजा आनी कुटुंब फळनीर देवदीन क्लारा फर्नांडीस फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मुंबई देवदीन वलेरियन मोंतेरो मुंबई रोसी मेनेजेस मुंबई कुटुंबान सल्लम बसो ऑजवर्ल्ड डिसोजा फचीर देवदीन विलियम डिसोजा हॉस्पेट देवदीन रीटा पिंटो उद्यावर देवदीन पेड्सी करोजा कुर्ला बॉम्बे कुटुंबान सल्लेल्या संध्या खातीर रेजिना पिंटो आनी कुटुंब देवदीन स्टेल्ला अराना फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी बिचय देवदीन पैट्रिक जोसेफ डी अल्मेडा देवदीन मिस्टर हरमन डॉल्फी डिसिल्वा देवदीन फ्रांसिस बारकूर मस्करेनस कुटुंबान सल्लेल्या संध्या खातीर बेनेडिक्टा आनी जॉन मस्करेनस विजय देवदीन जेरोम क्रिस आनी क्रिस्टिन मोंतेरो पेरमानोर देवदीन रोनाल्ड पिरेरा देवदीन जोकिम डिसोजा गोरेगांव तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ह्या ते सवांसवे आमची मागणी भेटोवन सुमेचें बेसांव आमी जोन घेवया Praise the Lord. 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 म्हजें नांव बेनेडिक्टा हांव बीजे पिरगजेची म्हाका एका म्हयन्यांत हांव इल्लें हुशार नासलें राती न्हीद पडनासली तें पळोवन हांव एका डॉक्टरा कडेन गेली डॉक्टरान म्हाका फुल चॅकअप आनी केलें आनी 15 दिसांची म्हाका टॅबलेटां घाली ती टॅबलेटां खावन गेल्या उपरांत म्हाका जेवंक जालें ना जीब एक नंबर टेस्ट नासल्या बरी जाली परतून हांव 15 दिसां पर्यंत ताणें मस्त म्हाका चॅकअपाक धाडिल्लें पूण तें चॅकअप करून येताना ताणें सांगलें म्हाका एकादा वेळा हें गूण जायना जाल्यार तुका एंडोस्कोपी करता म्हणून ते रिपोर्ट पुरान म्हजे नेगेटीव आसले ताणें एंडोस्कोपी केलें ना म्हजी पुरा टॅबलेट ताणें बंद केली आनी 2 टॅबलेटां मात हांव पयलें तावनी काण घेतिल्ली अल्ट्रॉक्सिन आनी ब्लड थिनर रोज डे 8 हांव काण येतली घरा गेल्ल्या उपरांत 2 दिसांनी म्हाका उठोवंकूच जालें ना कशें म्हण गोतना चक्कर येवंक सुरू जालें म्हज्या फ्रेंड्सांनी म्हळें आज आमच्या वाड्याची जमत तूं तेर शिकोवंक ये म्हण हांवें तेर शिकोवंक वाड्याच्या जमतीक पूण हांवें सांगलें म्हाका उठोवंक जायना हांव मिसाक येता दुसरे दिसा आयतारा म्हाका ताणें सांगलें आमी डॉक्टरा कडेन या अशेंच रावोंक जायना सोमारा दिसा म्हाका ताणें म्हाका उठोवंक जायना दिसना दोळे एक नंबर चक्कर येतलें म्हज्या फ्रेंड्सांनी आनी म्हज्या घोवान म्हाका हॉस्पिटलां व्हेलें थंय डॉक्टरान पळयलें आनी सांगलें तुवें आतां तें एडमीट जायचें तुका ड्रिप्स घालता म्हूण सांगलें ताणें ड्रिप्सांनी घाले मागीर फुल चॅकअप करता परतून म्हणजे रिपोर्टान ताणें पळयलें पूण हे पुराय नेगेटीव आसात पूण परतून आमकां चॅकअप करचें हांव दुसऱ्या हॉस्पिटलाक गेल्ली चॅकअप केलें तेय रिपोर्ट पुरा नेगेटीव आसा पूण म्हाका जाल्लें इतलेंत एसिडिटी सोडियम एकदम लो जाल्लें तुवें 2 वरां भितर आयिल्ल्या वरी तूं आज वाचली ना जाल्यार आमचें ती कांय करूं जातें ना आमी सांगलें तिसरे दिसा म्हाका त्या दाळ एक उडास आयलो कोरिंत 2 कोरिंथन 12 वस्वर 8वी ओळ सा पावलान मागले एक सेंटेन्स आसा
दुस्मान म्हाका नाडटा ते ताका म्हजेता न्हू पयस जावन डे सोम्या म्हण ताका सोम्यान म्हळें 3 पटी ताणें मागलें ताका सोम्यान म्हळें म्हजी कुर्पा तुका पुरो म्हणून तेंच म्हाका एक सेंटेन्स रूड आसा कायले हांवें सगळे दीस मागलें आतां हांव बरी आसा परतून हांव चॅकअपाक गेलें फुल्ल म्हजो रिपोर्ट नेगेटीव आसा तशें हांव देवाक अर्गां दिवंक म्हणून आयलें म्हाका. म्हजें नांव ज्योती वास आनी हांव फार्ला पिरगजेचें एक्चुली म्हजें घर मडंतर म्हज्या गोवाचें फार्ला आनी एक्चुली म्हजे पुताक तो डिवायजान खेळटालो ते जाल्यार म्हज्या भयणीन हांव मागिनातलें सड्ड हांव मिसाक येतालीं हांव बायबली वाचतालीं बट शॉर्ट एक पॅरेग्राफ लायक 4 सेंटेन्सीस ते जाल्यार म्हज्या भयणीन म्हळें तूं ब्रदर प्रकाशाचें दिता हांव वर्डींग तूं कितें जाल्यार रिपीट कर सो तो डिवायस खेळचें उणें जाता म्हण हांवें कंटिन्युअस सांगलें सकाळीं ताच्या मांड्यार हात दवरून आनी म्हणलें तें सेम रिपीट केलें 3 टायम्स सो ताणें डिवायस स्टॉप केलें रियली स्टॉप केलें आनी ताका मार्क्सूय तो काडिनातलो आनी म्हाका पळोवंक टायमय नातलो कित्याक म्हळ्यार हांव येताना लेट जातालें ऑफिसांत ताणें मार्क्सूय बरें काडले ताचे उपरांत म्हाका तिल्लेशें टेंशन आहलें ऑफिसांत आनी वरीज मस्त डेस्परेट जावन आहलीं ते जाल्यार म्हज्या भयणीन म्हळें की हांगा डिवायन रिट्रीट सेंटर मुल्की आसा तूं ये सांगाता गांवाक येताना म्हण सो म्हाका एक्चुली इंट्रस्ट नासलें हांगा येवंक मागीर म्हणूंक लागलें डिसेंबरांत स्टार्ट जालां तूं येताय गी ताचे उपरांत हांवें एक पुटी मायंड सेट केलें ओके हांवें वसाचें आनी ताणें केदाळाय कन्फर्म करचें तूं रियली येताय गी हांव बुक कर तें ओके बुक कर हांव डेफिनेट येता कोणी येना तर हांव एकली जाल्यार येता विचारून येता सो आय एम सो थँकफूल टू हर ताणें म्हाका हांगा येवंक एक अवकाश दिलो आनी फर्स्ट डेस पद्रेबाक म्हज्या मांड्यार हात दवरून म्हळें की तुका बरीशी न्हीद येवन दी म्हणून एक्चुली म्हाका की ऑलमोस्ट एक 1 year आतां म्हाका बराबर न्हीद नासली तो त्या दीस म्हाका एक्चुली न्हीद पडली आनी काली पद्रेबान सांगतना आय क्लेम दॅट म्हाका न्हीद पडली आनी हांव चिंता ती म्हाका सांगलें आनी म्हजे वरीस इल्लेशे उणें जाले थँक्यू सो मच. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज. म्हजें नांव रणेरिका सल्डाना हांव कोट्टार मँगलोरान अशोक नगर फिरगजेची एक्चुअली मस्त देवान उपकार केलात म्हळ्यार लंब लिस्ट ते सांगूंक टायमी पावना दिसी पावसना म्हज्या माय हुशार नासले जाल्यार तिका स्ट्रोक जाल्ले इमिडिएट आस्पत्रेक आपण कंगनाडी तिका एडमीट करना तिचें हें पुरो समाज जावन घरा गेली ताच्या उपरांत तिका 2 बटी तिका तिन्नार ब्लड तिन्नार आसलें देखून लागात थोडे बटी गॅप आसल्यार वळोवन येताले एवटी रागात दंडात न्हू 2 दीस मुसेर वळोवन गेलें की इतलें वळोवन येतालें तिणें फस्टाक नेग्लेक्ट केलें मागीर हांव म्हणल्यार कोडयाळ आसची ती मडंतर आसची तिका मागीर हांवें सांगलें इमिडिएट तूं हांवें गाडीक सांगून मागीर आपूण हाडलें ब्लड ते हांवें चिंतलें काय म्हळ्यार हांव त्या मेन टायम जेजू कडेन मागून हें वर्ड ऑफ गॉड सुमार हांव रिपीट करनंत आसली म्हळ्यार म्हाका टेंशन जावना तितलें एक वरी जावना तितलें तिचें काल म्हणी देव गूण करतलो म्हणून मागीर हांवें चिंतलें काय हिमोग्लोबीन डाक्टरान म्हणालो हिमोग्लोबीन मस्त उणें जालां आसतलें रगत मस्त वळोवन गेलां न्ही म्हणून पूण पळयतना मागीर हिमोग्लोबीन आनी काही येवं ना मागीर 3 दीस आस्पत्रेंत रावल्या परतून घरा गेल्या परतून तशें तर डेंग्यू जालें तिका काल 4-5 दीस मुसेर ती म्हणाली म्हाका हांवें एडमीट करी हांवें म्हणटा नाका कालें करचें नाका म्हणून तिका म्हणत मागीर लास्टाक बॉळूच नासलें बरींत पडली मागीर लास्टाक सकाळी उठून तिका आपण हाडलें मागीर चॅक करतना डेंग्यू म्हणून जालें एडमीट केलें ते तांतूंनी देवान राखून येलें मस्त म्हळ्यार इतलें अगणीत उपकार देवान आमकां केला हांवें मात्र आतां न्ही पयलें तावन आमकां केलां हांव पूण रियलायज केलें मात्र लेट देवा करगान येवं की हांवें लेट जावन रितीर बरी जाली म्हाका आनी हेवटी येवया म्हळ्यार हे सेकेंड म्हजी म्हाका दिसता म्हज्या लायफ टायमान सेकेंड रिट्रीट वेवस्थीत दुसऱ्यांक हांव वचून सांगता की मुल्की रिट्रीट या खंयच्याय रिट्रीटाक वचून एटेंड करा आमी 5 जाणां भयण्यो एक भाऊ हालेलुया म्हजें नांव अमुल्य हांव केरेकट्ट्यातून हांगा आयलां
हांव हांगा येता आसतना मस्त खंतिश्ट आसलें हांव हांगा एप्रिलांत ती एज म्हण घेवन आसली जाल्यार आमकां हांगा येवंक जावन येतलें थोड्या कारणां पासत पूण आमी सानवार हांगा एक रिट्रीट आसता ते अटेंड केलें हांव अटेंड करून हांव आमी फादरा लागीं उलयलें हांव त्या दाडा फादर सांगलो तूं सक्कट समाज जाता तूं कांय खंत कर नाका म्हण घेवन ताणें सांगलें रिट्रीट आसा तूं अटेंड कर म्हण घेवन हांव मंडे वापस गेल्लें तेन्ना म्हाका मस्त पोटांत आनी मस्त दूख आनी सुरू जालें हांव चिंतलें म्हाका अटेंड आनी करूंक जाता की आनी म्हाका आनी अटेंड करूंक जायना कोण आनी काले म्हणी अशें कश्टा वयर कश्ट येता म्हण घेवन पूण हांव धैर्य करून घेवन हांगा येयलें म्हाका पोटांत आनी दूख ना 3 दीस दूख आसलें मागीर तें स्टॉप जालें आनी म्हाका भरवसो नासलें म्हणल्यार हांव देवाक पाती येतालें बट म्हाका मस्त म्हजे मोतीन क्वेश्चन्स आसले काले जाता म्हाका काले कशें जावन आसा म्हण घेवन हांगा येवन म्हाका म्हजे सकट क्वेश्चन्साक आन्सर मेळ्ळें म्हाका आतां फेथ आसा म्हाका आनी बरेंच जाता म्हण घेवन सो आय एम ग्रेटफूल टू गॉड हांगा येया तुमचे कश्ट काले म्हणी आसल्यार हांगा येया म्हण घेवन हांव सगळ्यांक सांगूंक आश येता थँक्यू पवित्र बलिदान भक्तीन बापा तुका भेटयता क्रिस्ता मरण पुनर्जीवन पण एकूटम सावन आमी संभ्रमता वर्गस कुटुंबाक आमच्या जिवाळकर सुवार्तेच्या पुसवाडान तूं भर मोगा बांदाक आमकां तूं थीर कर सेवा करूंक आमकां उर्बेस कर संवसारांत तुजी सत्सांव फावो कर समाधानाची हातेरां कर संवसारांत तुजी सत्सांव फावो कर समाधानाची हातेरां कर बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमचो देव विश्वासी जेजू थंय सदांच विश्वासी तो आमचे थंय जाला आमकांय ताच्या विश्वासीपणान ताचो उजवाड ताचे पृथ्वीचे मीठ जावन आमकां जियोंक आपोवणी दिता आज हांव भगवान देवदूतांचे मीस काडटा देवदूतां मुखांतरी देव आमची जतन घेता ताका विश्वासी जावंक आमकां तो फावो करता एक बोर आमचे दोळे आमी दांपया ताची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया आमी सदांच ताचे थंय विश्वासी जावन उरच्या सबारपुडी आमच्या जिवितांत आमी विश्वासी जावन अस्कत आमी सुकल्या तर आमची पदकां वळखोन सुमेलाकचें बक्षणे मागोन सांगता आमी म्हणया हांव पदकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत भगवान सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन Krista kaklun
प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आनी मनशांचे मनी अर्पण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय, तर सर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करता ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हणून आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता. आमच्या समयांत तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सांब पावलोन कोरींतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, विश्वासी देवाच्यान हांव सांगतां, आमचें उतार एक घडये वय आनी तेच घडये न्हय म्हूण दिल्लें न्हय. आमी म्हणजे सिल्वानान तिमोथीन आनी हांवें देवाचो पूत म्हूण परगट केल्लो जेजू क्रिस्त तुमचे मदें वय सांगाताच न्हय जावंक ना. तो सदांच वय देवान केल्ल्यो सक्कड बसावण्योय ताचे ते वय जाल्यात. देखूनच देवाची स्तुती करतना ताचे मरिपात आमी आमेन म्हणटा. देवूच तुमकां आनी आमकां क्रिस्ताच्या एकवटान तिरसान दिता. ताणेंच आमकां त्या लायल्यान आमचेर आपली मोर मारल्या आनी आमकां मेळोंक आसलेल्या देण्याची जामिनी कसो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घाला. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुजी कुशी करीस विचित्र देखून हांव ती फाळटां. तुज्या उतराचे उगडापण मतीक उजवाड आनी सद्या काळजाच्यांक समजणी दिता. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुज्या आज्ञाक आशेवन लालेवन आसता. उक्त्या तोंडान हांव उद्गारतां. फाटीं परतोन म्हजी काकुळट कर. तुज्या आप्त मित्रांक नीत जोड दी. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. तुज्या बसावण्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. वायटाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. तुज्या मुखामळाचो परजळ सर्वेस्परा तुज्या साकराचेर फांकय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुमचो उजवाड देवटेने बरी मनशा मुखार परजळून दी. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन दीत आनी सर्गीच्या तुमच्या बापाक महिमा दिवन दीत. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तुमी पृथ्वीचे मीठ मीठ जर आळणी जालें तर कित्यान ताका करसान दिवची. भायर उडोवंक आनी पांय तळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी ते उपकार ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदात दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत पयलें उतर अशें सांबाळ सुरू करता. विश्वासी देवाच्यान हांव सांगता. देव विश्वासी आनी तो आमकां पयल्या वचपांत देवाच्या विश्वासीपणा विशयी सांगता. त्याच्यो बसावण्यो जेजू क्रिस्त थंय सक्कट जारी जाल्यात, वय जाल्यात. देखून आमी
ताची स्तुती करतना जेजू मरिफात आमेन म्हणटा आनी आमकां तसो संदेशाच्या वचपांत वांजलान मेळटा पृथ्वीचें मीठ संवसाराचो उजवाड आमचो उजवाड मनशा मुखार पळजळी जाय आनी आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्वांनी सर्गींच्या बापाक महिमा दी जाय तर आमकां विश्वासी देवा बरी विश्वासी जावंक जाता गी खंडीत जाता कित्याक केदाळा आमी पातयेता देव आमचे सुवें आसा आयचे श्लोक पळया तसो मुखामळाचो पळजळ आमचेर तो फांकोवनूच आसा तर आमचेच सक्तेन जायना पूण देवाच्या आदारान कृपेन हाचे पयले वचपान तें आसलें पवित्र आत्मो ताणें आमकां जामिनी कसो दिला तर ताच्या कृपेन जियेतना देवा बरी आमी विश्वासी जावेत आनी देवाक आमी महिमा दिवेत आनी देवाच्यो बसावण्यो जेजू थंय जारी जाल्यात आमचे थंय जातात म्हणून आमी रुजवात दिवेत ह्या खातीर ह्या बलिदानान ताची कृपा आमी मागया आमेन. C12. भेटयता काणीक पवी गोवा उंडो मैनाची काळज जिणी आमची करूं पवी जा उसवाड आमचो सोनिया काणीक घेवन म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवदाद बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. महिमवन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमी तुका समर्पिता तो वाकरणे सोयज देवदूतांच्या मनी अर्पणान तुजे मुखार पावों आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची बेटोवणी परमळी दुंपा बरी तुजे मुखार सडत वसो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमच्याय सवय आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वयश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर कळे आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आमच्या फायद्याचो तुज्या विश्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाखणतना तुजीच महिमा आमी वाखणता कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलेलो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजे महिमेन संतोषा वयर सरगार हिसोब नातलोलो देवदूतांचो दळबार तांचे संगता तुका प्रणिपात करून आमी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र दळबार आमचो सर्वेस्पर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान पूण सगळीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूण सगळीं तुका जय जय पूण सगळीं तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर
तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या स्मया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन स्मरण सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाम सौदव आमच्या भगवान बापा पिडर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याचाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्त सांग तुजें पळजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदता आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर विशेष करून सार नोलम सुगडनार जुजे फ्रेनार मेर्स Blessed Maria Helena Joseph आमचे सुळीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपुणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो सुमी सदांच आमचे सवय आसा आमकां सका भेटोवन दिवन ताणें शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमच्या सवय आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया आमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय सदांच विश्वासी देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्यात म्हजे भितर आमचे म्हाका आफवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D66. उंडो जीवितासो उसवाड संसारासो सोमी जेसू मोसो दैविक खाणान पसो आत्मिकतान भागोसो एक मात्र आसरो मोसो. जेसू गोळ्या बऱ्या तितून जिवीत म्हाका. जेसू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. बऱ्या तितून जिवीत म्हाका. जेसू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. प्रार्थुया. भोगमोगाळ बापा सर्गीन सोंडो आमी घेतला ह्या उंड्याच्या गटायेन सर्गींच्या मार्गार आमी थिरायन फुडें वचोंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हणून आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. U22 page 413. वाढतो संसाराचो सदा सांभाळतो जळतो. कळशे पंदा जरली पशितो जिनियंतर किते फायदो. सोमिया उसवाडतो आमचो प्रकाश महान तुझो. उसवाड फंकलो अंकार लिपलो तुझो सूर्य उदेलो. मुखार पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या दुसमनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.